भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो. आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. लुका प्रमाणे शुभवार्तान 22:7-13. लूक चॅप्टर 7:13. सकाळच्या वेळा घेवया उतार अशें. सोम्यान तिका पळयतस ताचे काळीज कणवळ्यान भरले. रडनाका म्हणलो तो तिका आनी मुखासन तुंबाक ताणें हात लायलो. खांदिरी थंयच उबे रावले. तवळ जेजून म्हळें, तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ. तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ. परतून उतार अशें म्हणटा की आमकां सोम्यान तिका पळयतस ताचे काळीज कणवाळ्यान भरले. सोम्यान तिका पळयतस सोम्याचे काळीज कणवाळ्यान भरले. आनी सोमी क्विकली अशें म्हणा लागलो की रडनाका म्हणलो तो तिका. रडनाका. सकाळीचो एक सेंटेन्स आज आमी घेवया. रडनाका. रडनाका. 26 वरांनी एक पोटी म्हणी आमच्या दोळ्यान दूख गळा ना गे गळटा. उडास्त वरां गे सगळो वेळ तूं हांसूनच रावते म्हण चिंतूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार 26 वरान एका मिनटा खातीर म्हणे तूं रडटाय. एका मिनटा खातीर म्हणे रडटाय. आज आमची जिवितान म्हज्या मोगाचें विंगड विंगड रितीचे रडणे आसा. विंगड विंगड रितीन आमी रडटा आसा. जाल्यार ही स्त्री रडा लागली. ती विधव पूत आसतो एकलो तोय मरण पावलो. मरणाची सिमित्र व्यथा आसली ती रडटाली. त्या सगळो लोकी रडटालो. जेजून पळयलें. जेजू मेळ्ळो. जेजू भेटलो आनी जेजूचे काळीज ते कणवळोंक सुरू जालें. कितें म्हणून पळय म्हज्या मोगाचेर कितें त्या जेजू कणवळे सुजोवन आसा. कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी चिंता देव आमचे भशेन चिंतिना. देव आमचे भशेन कांयच खंत करिना. देवा पडोन वचूना. कित्याक ह्या असल्या स्थितीर हांव कितले वर्सां जावन आसा. असल्या स्थितीर आसलो 30 आनी 8 वर्सां. प्रत्येक ताळे दिना व्यक्ती लागीं जेजू वचूंक ना गे. तूं आज चिंताय
हांव असल्या स्थितीर आसा म्हणून तसल्या स्थितीत हांव तो वयर कडून जेजूक कळीत आसा. पळया तो कणवळा येसो दया येसो जावन आसा. त्या खातीर विधव लागीं जेजू म्हणटा की बाये रडा नाका. इतलेंच पुरो आयचे. आश जण एकल्याक जेजू म्हणटा रडा नाका, रडा नाका. कित्याक ताचेर संपूर्ण भरोसो उंची येताय, ताचेर वनवंची येताय. आसल्या समस्येंत तो तुका सुटका आनी सडवण लाभयता. एक घडी म्हज्या मोगाचेर आमचे दोळे सकाळी छेड आमी दाबया आनी बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी अर्घा दिवया. कित्याक माते प्रमाणे शिबोर्ता 20:11 ओळ 20:9 म्हणटा की हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो, हांव कणवळ्याच्या काळजाचो. प्रत्येक तरान आज प्रत्येक तरान ह्या स्त्रिये ते कणवळ्याची दिश्ट ताणें कांसयली. आज म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितांत ती तसो जेजू कणवळ्यान भरलेलो जेजू तुज्या जिवितांत आपले दिश्ट कांसयतलो. एक घडी त्या जेजू थंय आमचे जिवीत समर्पण दिवया आनी ते जेजू सांगया आमी सोम्या हो दीस तुवें म्हाका फावो केलाय. ह्या दिसा तूं म्हाका राखून व्हरते आसाय, सांबाळून व्हरते आसाय. तुज्या मोगान तूं म्हाका भरून आसाय, तुज्या कृपेन तूं म्हाका भरून आसाय, तुज्या दैवी शक्तीन तूं म्हाका भरून आसाय, तुज्या बळवंत हातांत तूं उखलना आसाय, तुज्या कृपेन तूं म्हाका भरून आसायच्या दिसा तुका आज हांव अर्घ दिता, तुका हांव वाकणटा, तुका हांव दिनवासता. ह्या सकाळच्या मागया मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 1 to 3 सकाळच्या वेळा आमकां समी सोम्येच्या हातांत समर्पित करया. कोणा हे उतार उडास आसा बाहेट आसा सगळी म्हज्या संगत उत्साह कर मागया. 3 पटी विश्वासान जेजू लागीं मागया वळा. कित्याक उतार आमकां अशें म्हणटा की दोंगरार तो जेजू सकला देंवतास व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले. तवळ एक गोडकार येवन ताच्या मुखार सर पडलो आनी म्हणलो सायबा तुका मौन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता, तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. तक्षण जेजून म्हळें की प्रत्येक म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. जण एकली सांगात्या म्हणून 3 पटी म्हणया आमी दोंगरार तावन जेजू सकला देंवतास व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले. तवळ एक गोडकार येवन ताचे मुखार सर पडलो आनी म्हणालो सायबा तुका मौन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. परतर म्हणया दोंगरार तावन जेजू सकला देंवतास व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले. तवळ एक गोडकार येवन ताचे मुखार सर पडलो आनी म्हणालो सायबा तुका मौन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षण दोंगरार तावन जेजू सकला देंवतास व्हड व्हड लोकां जमे ताच्या फाटल्यान गेले. तवळ एक गोडकार येवन ताचे मुखार सर पडलो आनी म्हणालो सायबा तुका मौन आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात विस्तरून ताका आपडलो आनी म्हळें म्हाका मौन आसा नितळ जा. तक्षण ताचे कोड नितळले. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सकाळच्या वेळा 3 पटी हे उतराची उत्साह आनी आमी कितें केल्लें म्हळ्यार हांव शुक्रारा रितेश जावंक आनी कटकेरे एका डॉक्टराक हांव भेटलो आनी प्रत्येक तरान त्या डॉक्टराची टेस्टमनी अशी आसली की ब्रदर जायते दिसा कन्फ्यूज आसली आपूण, जायते काळजांक काय पडला बरी आसलो, जायते दुखेस्त आसले निराश आसली, एका तरेची बेसराय कित्याक की म्हाका म्हजी जिवितां कोणें म्हाका अशें चीट केला म्हूण भोगताले. मात्र न्ही की कितेंच म्हाका मोग करूंक जायनासलें. 11 दिसां पयलें तुमी देवाचे उतार बरें या म्हूण बरें तुमी सांगून दिले आनी त्या दीस फर्स्ट टायम हांवें बरें देवाचे तें बरोवंक सुरू केलें. बरयता आसतना म्हज्या मोतीत एक समाधान म्हाका भोगूंक लागलें, कितें सवकस म्हाका भोगूंक लागलें. परतून हांवें बरोवंक सुरू केलें, परतून बरोवन आनी म्हणा लागली ब्रदर हे हांवें बरयल्लो बूक देवाचे उतरां आसो आजीक 11 दीस जाते आसा ब्रदर, म्हजे भितर कितें आसा दूख ते सगळे जिजून काडले. एका तरेची शांती समाधान
बेसमा आशीर्वाद 11 दिसांनी जे कितें म्हज्या मतींत आसा गांवचणी भिरांत अस्कत काय जेजून पयस केले आपल्या उतराद्वारे खंयच्या द्वारे आपल्या उतराद्वारे परतून एपडे म्हणया आमी आपल्या उतराद्वारे आनी एपडे म्हणया आमी आपल्या उतराद्वारे कित्याक म्हळ्यार जायती बाबणी ह्या दिसांनी बरोवन आसा तुमी वर्ड ऑफ गॉड 7 जेरिको मागणे बरें करून बरयला बरोवन तुमी वॉट्सॅपार आमच्या घाला जायत्या लोकांनी घाला म्हज्या मोगाच्या आसना परतून जेरिको मागणे त्यान सुरू जाता 7 डे 7 वर्ड ऑफ गॉड बरया वाचा बरया पळया बरयता वाचते बरयता कित्याक ल्हान भुरग्या बरी तूं बरोवंक सुरू करताय ल्हान भुरग्या बरी तूं बरयता आसतना तुज्या जिवितांत देव वरती अजापा करता तूं जिवितांत जेजूक तूं वयर मारताय तेन्ना देवसरा तें काम करूंक जायना ही बहीण म्हणा लागली की ब्रदर जेजून म्हज्या जिवितांत महात कार्य केली मग एक तराची शांती समाधान बेसमा आशिर्वादां ह्या 11 दिसांत हांव देव म्हज्या जिवितांत लाभयते आसा त्या दाळा जेन्ना देवाचें तो आयकल्लें मात्र न्ही तें वाचूंक सुरू केलें आनी बरोवंक सुरू केलें हांवें कितली टेस्टमनी हांव आयकता अशा दिसांनी कितली टेस्टमनी कित्याक हर एक टेस्टमनी तुमच्या मुखार आमी दवरता कित्याक म्हणल्यार त्या दाळा देवाच्या उतराचे तो मग्न जाताय एकडे वाचच्या आमी जोशुआच्या पुस्तकांत 22:1-8 जोशुआ चॅप्टर 1:8 एकडे वाचच्या आमी धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुझ्या वंटाचेर दवर धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुझ्या वंटाचेर दवर तुझ्या वंटाचेर दवर जेन्ना वंटाचेर दवरताय तुझ्या मोतींत रिकता तुझ्या काळजांत रिकता तुझी कूड भला घेवन जाता आज म्हज्या मोगाचेर देवाच्या उतराचे सकत ह्या अनेक हप्त्यांत आमी अनुभव करचे कितले टेस्टमनी आमी आयकत आसा कित्याक म्हणल्यार देवाच्या उतरा सकत परत वाचचे आमी धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक सदांच तुझ्या वंटाचेर दवर मुखार तांतू बरयला ते तुवें सत्रायेन पाळच्या खातीर दीस आनी रात ताचे ध्यान दवर मुखार तेन्ना तू तुझ्या सर्व कामांनी सुफळ जातले जैत जोड घेतले बुधवारा दिसा एकल्याची कोर्टाची केस असली म्हज्या मोगाच्या आतांच 3 वर्सां जावन जाल्ली कोर्टाची केस आनी ताणें चिंतून आगी ही कोर्ट केस इतल्या वेगी फायनल पावतली म्हणून प्रत्येक तरान ह्या व्यक्तींनी सगळ्या कुटुंबादारांनी देवाचे उतराची उसाणी करून सुरू केली सोमार मंगळार बुधवार म्हज्या मोगा हर एक वर्ड ऑफ गॉड 7 जेरिको मागणे बरोवंक सुरू केले बायल म्हणाले गोवाले तूंय बरय हांव बरयता भुरग्यांक दोगांय जाण म्हळ्यार भुरग्यांनो देवाचे उतार बरोवंक सुरू करया कित्याक ह्या समस्येत देव आमकां परिहार करूं दी कित्याक वर्ड्स म्हणटा की जोशुआ चॅप्टर 1:8 11 उतार आमकां अशें म्हणटा की तेन्ना तूं तुझ्या सर्व कामांनी सुफळ जातले जायचे जाल्यार देवाचे उतार भितर रिगाचे प्रत्येक तर प्रकाशात हिलिंग नाही ओनली वर्ड साम 107:20 आपले उतार दान तो तुका बरें करता आज मॅथ्यू चॅप्टर 8:1-2-3 3 पडी उसारले आज टाइम आसता वयता बरेया मॅथ्यू चॅप्टर 8:1-2-3 प्रत्येक तरा दोंगरात जेजू सकला देवता आसतना वोड लोकां समोर ताच्या भोंवतणी आयलो तातूंत एक कोडकार आसलो तो कोडकार अशें म्हणटा की सायबा जर तुका मौन आसा वयसरा तुज्यान म्हाका नितळ करून जाता एक उतार म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरेन जेजूच्या कानार पडटा आनी जेजू म्हणटा म्हाका मौन आसा नितळ जा म्हाका मौन आसा नितळ जा आज सेम म्हज्या मोगाचेर कोडकाराच्या जाग्यार हांव आनी तूं आसा हांव जावफ्रो आज आमी जणकली सोम्या जर तुका मौन आसल्यार ह्या सोमाराच्या दिसा म्हाका सोडोवंक साध्य आसा म्हजी कोर्ट केस विन करूंक साध्य आसा सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका बरोवंक साध्य आसा हांव तुका होंदवान आसा तुझे नदर लावन आसा तुजेर पातयेवन आसा द वर्ड उतार म्हज्या मोगाचेर जेन्ना त्या उतराचेर पातयेनी दवरता त्या उतराचेर भरोसो दवरता त्या उतराचेर आज स्वयं आमचे जिवीत समर्पीत करून दिता थंय अद्भुतां अजापां घडोवंक सुरू जाता एक मनशांनी उरलेल्या उतराक
3 वर्सां 4 वर्सां 10 वर्सां पातयेवर आसां जाल्यार देवाचे उतार बळवंत उतराचे कित्या पातयेर दवरूंक जायना. उक्ते करी आमचे दोळे, उक्ते करी आमचे काळीज, उक्ते करी आमचे जिवीत. म्हज्या मोगाचे न्हू खरेंच देव ते अजाप करूंक सुरू करता. आज मॅथ्यू चॅप्टर सकाळी मागण्यान तुमकां मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 1, 2, 3 मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 1, 2, 3 माते प्रमाणे शिकवता 28 ओळ 1, 2, 3. म्हज्या मोगाचे न्हू सोमारा तेणी वर्ड ऑफ गॉड बरयले, मंगळारा बरयले, बुधवारा तांची कोर्ट केस, बुधवारा सकाळी उठून तेणी बरयले. म्हज्या मोगाचे न्हू केस फायनलाक घेवन पावली आनी मात्र न्ही दोगांय जाणांच्या मुखार कोण दुस्मान असतो ताच्या मुखार हांसो दिसूंक लागली आनी हांच्या तोंडांत ती हांसो भायर येवंक लागली. म्हज्या मोगाचे न्हू राज्य जावची कृपा ते मेळ्ळी. बदलावण देवाचे बदलावण सुरू जाता, देवाचे परिवर्तन जाता जिवीत आमचे. त्या खातीर हे सकाळीच्या वेळार एक घडी आमकां समी सुमेच्या समर्पित करया, दोळे आमचे धांपया आनी माग्या गायनाद्वारे सोम्याक आमी स्तुती करया, ताका आमी आराधना कर म्हणया. बापा या सकाळीच्या वेळा तुझी जिबे उतार आमच्या काळजात आमच्या मनात रिगोंद या वेळा सगळ्या सांगल्यात सुटकान सर्व पावून प्राप्त जाऊ दे. सगळ्या भातकडे आमकां सुटका लागून द्या वेळा बापा तुझी कृपा आमच्या जिवितांत होत आहे बापा. सगळ्या भातडात आमकां निभा सर्गीच्या मोगाळ बापा हो सकाळचो दीस आमचो आशीर्वाद असो बसो असो कृपे जाऊ दे. सगळ्या वाईट धर्माने मार बापा, सगळ्या समस्या सोडय बापा आयच्या दिसा सर्गीच्या सत्यान आज आमकां भर बापा. तुझी कृपा आमचेर होत आहे बापा, होत आहे बापा, होत आहे बापा, होत आहे बापा. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship you, hallelujah. Glory, worship you, thank you Jesus. Praise you Jesus. We worship you, hallelujah. Thank you Jesus, praise you. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, praise you Lord. मगाचनो हांगासरची आपुरबायची टेस्टमनी आयकुया आमी जेजू कारगा दिवया. उत्पत्ती पुस्तकांत 22:4 ओळ 7 आमकां अशें म्हणटा. जेनेसिस चॅप्टर 4 ओळ 7 एक ल्हानशें देवाच्या उतराचेर आमी आज नियाळ करया. आयकुया आमी. तूं जर बरें करशी, जर तूं बरें करशी, तुय कित्याक मानवंक नसो. जर तूं कित्याक देवाक मानवूं नसो. एक ल्हानशें सेंटेन्स म्हणजे म्हाका अशें न्हू आमच्या जिवीत आमी खुनी करिना, जावं नाका जाल्ल्या मारेकार कामात आमी हात घालना, ल्हानशे रितीन देवाच्या मोगातान आमी पयस वेतात. हांगा परतून वाचया आमी उतार अशें म्हणटा की तूं जर बरें करशी, जर तूं बरें करशी, तुय कित्याक मानवंक तुय नसो. कित्याक देवाक मानवूंक नसो. म्हज्या मोगाचें न्हू खरेंच देवसान केदाळा आमकां गिळीचे, आमकां नाश करीचे म्हणून आमच्या भोंवतणी तो वेडो मारलो आसा जाल्यार हांव आनी तूं त्या सोम्येची देखून हर एका दिसा त्या सोम्ये जेजू क्रिस्त तें आमी जैत सुटका सडवण आमी जोड घेवची. मोगाचें न्हू हे सकाळीची वेळ ल्हानशी काणी हांव तुमच्या मोगात दवरता. ह्या काणया द्वारे आनी चड देवाच्या उतराच्या मोगाचो अनुभव आमी करूंक शकतले. एक क्रिस्त मनशान एक मोगान एक फेरमारी म्हणून दिवड ताणें पोसलो म्हळ्यार स्नेक. तुमकां आजगार म्हणून मनशाक गिळचो तसलो दिवड मोगान पोसलो म्हळ्यार उठतना बसतना त्या खांद्यार आसतलो त्या लागीत आसतलो भारी मोगाचो, भारी मोगाचो. ताणें जेवल्यार मात्र हो व्यक्ती ग्रेस्त मनीस जेवतलो तितल्या मोगाचो एक स्नेक दिवड पोसून दवरलो भारी मोगाचो. म्हज्या मोगाचें न्हू एक दिवड व्हड जालो, व्हड जालो, व्हड जालो. एक दीस अचानक ताणें जेवण खाण पुरो सोडलें. हे क्रिस्त मनशाक जायती खंत भोगली, जायती खंत भोगली
अशी कित्याक हो दिवड करते असा सकाळी ब्रेकफास्ट खावना ह्या ग्रेस मनशांनी खावना दनपार दिवड जेवना ग्रेस मनीस जेवना सांजे दिवड जेवना ग्रेस मनीस जेवना आणि म्हज्या मग दुसऱ्या दीस पळयता ह्या ग्रेस मनशाचे मुखामोळ सगळे बावून गेले ग्रेस मनीस खतीन बुडलो दुसऱ्या दिसी हो हजगर दिवड कांयच खायना कांयच खायना आणि दुसऱ्या दीस 11 वरां तशें ह्या ग्रेस मनशान गाडयेर घालून आपल्या ड्रायव्हराक सांगता बरें हॉस्पिटलात ट्रिटमेंट करूंक ह्या दिवडाक घेवन गेली आणि दिवडाक बरें करून ह्या डॉक्टरान ट्रीट केले बरें करून पळयले आणि ह्या ग्रेस मनशा भायर आपण हाडले आणि विचारले बसयले आणि म्हणले की हो केन्ना हांव जेवना काल सकाळी तो कांयच खायना उपाशी आसा गुड तू राती तुज्याच लागीं न्हिदता गे वय डॉक्टर म्हज्याच लागीं न्हिदता ह्या दिसांनी काल तो आज पर्यंत तुका रेवोट घालते आसा गे तो वय कित्याक मोगान तो म्हाका रेवोट घालते आसा हारयते आसा हांव ताका मोगान पोटलून धरते आसा ताकाच डॉक्टर म्हणा लागलो की बरें कित्याक म्हणल्यार हो काल तो आज मनशेर कित्याक कितेंच खायना म्हणल्यार आतां त्या खाणा जेवणाची गरज ना आतां ताका तुजी गरज आसा तुजी सगळे माप मेस तो पळयत आसा म्हज्या पोटा भितर हो व्यक्ती कितलो मापान वचूंक शकता कशें हांवें गिळ ताका हजम करी येता त्या खातीर तुजें माप तो घेवंक घडये तुज्या भोंवतणी घुंवता परमळ घेता आनी तुका मोगान तो वेडो घाल्ल्या बरी करता आसा ताचो वेडो एक्चुअली खरें न्ही तुका गिळचेर आसा तो गिळचेर आसा त्या खातीर उपाशी रावून ते पोट तो खाली करून तुका तो घेवंक तयार जावन आसा तक्षण ग्रेस मनशाचेर भूंय एक फावटी हल्ल्या बरी जाली आनी एकच फावटी ताका शॉक जाली म्हज्या मगाच्यान आज एक ल्हानशी दिवडाची काणी आमी आयकले त्याच दीस त्या दिवडाक ताणें सोन सोडलें जालें आनी म्हाका नाका आमच्या जिवितांत कितल्या फावटी आमच्या लागींच फेरमारी आसा मोगान म्हणटा गे आय लव यू हांव तुजो मोग करता हांव तुज्या लागीं आसा हांव तुका सोडिना कोणेंय सुद्दां हांव तुका सोडिना जाल्यार लास्ट 50 लाख विसान तुका आज कश्टान दोळाचे तुका गळेशे कर आज तुज्या लागीं तो व्यक्तित्व नातल्या बरी जावना की सेम म्हज्या मोगाची काणी आज कितें खंयची काणी सांगला सेम एका व्यक्तीन म्हाका म्हणली घडीत अशी आसा की ब्रदर 22 lakhs रुपीज मोत्यान रातीर येवन म्हज्याच भयणीच्या पुतान विचारले आनी म्हणलें की प्रत्येक तरान म्हाका भायर वचून पयशे तुजे फलां सकाळी पयशे भरूंक जाय कशें म्हणून तुवें दिना जाल्यार म्हजो सगळो फुडार पाड जाता हांव पाती आलो 22 lakhs रुपीज म्हज्या दुवेच्या हायर स्टडीक हांवें दवरले सगळे पयशे काडले आनी दिले सगळे पयशे पळय जायते फुडें आमच्या भोंवतणी फेरमारी आसता जायते पाताक म्हणली फेरमारी जावं फुडें म्हणजे चेडू आमकां नाका जाल्ले उतरां भुजोवची फेरमारी आमच्या कुशीन आसता जाल्यार आमकां कळना जायते आमी चिंता तो व्यक्ती म्हजो मोग करता तो व्यक्ती म्हज्या लागीं आसा तो व्यक्ती म्हाका भरोशाची उतरां दिला पातयेणीची उतरां दिला जावं फुडें आमच्या दोळांत ते तुका गळटानच आमकां कळलें की आमकां मोस जाला आमी मोस जाल्या आमकां फसयले आनी हो व्यक्ती म्हणालो 22 लाख रुपये दुसऱ्या बँकांत वचून पुरा दिले ब्रदर आज म्हज्या भयणीकी कॉल करना म्हाकाय कॉल करना आज इंडियाक येतच ना 22 लाख रुपये गेले म्हज्या भयणी रडटा हांवूय रडटा कोणा कडेन सांगचें ब्रदर पातयो दिल्ले पयशे गेले म्हज्या मोगाच्यान आज एकडी 17 करुया उत्पत्ती पुस्तकांत 22:4 आमकां अशें म्हणटा येडे आयकवे उतार आमकां म्हणटा की तूं जर बरें करशी तूं बरें करशी तुवें कित्याक मानवंक तुवें नजो कित्याक देवाक मानवंक नजो जर तूं बरें करी जर तूं बरें करिनाय पाताक तुज्या दारा लागीं पाताक तुज्या दारा लागीं पाताक तुज्या दारा लागीं पाताक फेरमारी तुज्या दारा लागीं फेरमारी आसा आनी भोंवते आसा वेडो घालते आसा पोटलून धरते आसा वेग मारते आसा बट ती फेरमारी तुजो मोग करिना गिळचेर आसा तर म्हज्या मोगाचें मोग करचें कोणें खरो मोग म्हज्या मोगाचें प्रत्येक तरान शर्त नासतना मोग केल्लो जिजून जावन आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचें हे उतार वाचा आज प्रत्येक तरान खंयच्याय मनशा फाटल्यान वस्तू फाटल्यान न्हय आज देवाच्या उतरा फाटल्यान या
देवाच्या उतरा पडा परतूर म्हणटा खंयचे मनशा वस्तू फाटल्यान न्ही देवाच्या उतराचे बरोस दवरया आनी सुम्याक विचारा सुम्या आज म्हजे लागीं मोगान आसा तो व्यक्ती फेरमारी जायनाशे आज त्या फेरमारीच्या घासान हांव पडनाशे म्हाका सांबाळचेचो राखून व्हरचेचो तुज्या दैवी सक्तेन म्हाका भरचेचो म्हणून एकडी माग्या खरेंच आयचो दीस देव तुका चलोवन व्हरतलो ह्या सोमाराच्या दिसा तुज्या भोंवतणी जायती फेरमारी जायते स्नेक्स दिवोड तुज्या भोंवतणी वेडो घालूंक आनी पोटलून धरूंक येताले सत्राय देवाच्या उतरांत तुका फावो जातली त्या खातीर आज वाचया आमी मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 1, 2, 3 आनी तसो पवित्र आत्मो तुका शिकयतलो जाणवायन भरतलो आनी रायट वाट आयचेच तुका फावो करतलो आमेन. दोळे आमचे दांपया. मोगा बापा तुका आज हांव अर्घ दिता तुका हांव वाकणटा तुज्या उतरांत आज म्हाका तूं बळवंत कर तुज्या कृपेन आज तूं म्हाका भर तुज्या दैवी सक्तेन आज तूं म्हाका भर वायटांतून म्हाका निवार आज कोण आयसीयूत आसा कोण व्हेंटिलेटर आसा कोण मरणाचे तणीर आसा कोण लास्ट स्टेजीर आसा आज कश्ट ते आसा वळवळटे आसा त्या तुज्या भुरग्यांची काकूत कर बापा सगळ्या वायट फेरमारींत आमकां राखून व्हर आनी सांबाळून व्हर म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या वस्तूंतां आशेतां वंदोन येतां आमकां निवार तुजी कृपा आमचेर वतय सुम्या आयचो दीस चलोवन व्हरूं आमकां जाय ती कृपा बळ सगळ्यात फावो कर म्हणून तुज्याले परत मागता आमेन. बघाचे न्हू प्रत्येक तरान आमी अनाउन्समेंट अशें करना आसा की आज हांव 7 दीस विशेष रितीन मागणी जेरिको मागणे 7 वर्ड ऑफ गॉड बरया आज भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर भुरग्यां खातीर तरणाटे दीस 7 वर्ड ऑफ गॉड बरयकर बरया आनी आमच्या वॉट्सअप नंबराचेर घरा कित्याक म्हळ्यार एक जस्ट होमवर्क जावन आसा तातूंत कितें बेनिफीट तुमकां मेळटले कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार खाली येना देवाचे उतार खाली येना कित्याक ते फळ घेवनूच पाटी येता. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या ब्रेस्तरा 4 तावन 6 वरां पवित्र सक्रामेंत विनवण्या खातीर भायर दवरतले आनी 7 to 9:15 डेलिव्हरन्स सुटकेच्यो हांव आनी एंटायर टीम आसतले याजक आसतले तेलवणीच्या मागण्या आसतले सगळ्यांच्या तकलेर हात दवरून याजक तेलवणी मागणी करतले त्या खातीर 4 तावन 6 वरां हांव कावन्सिलिंगां बसतलो त्या खातीर बॉम्बेचे कोणाक येवंक आसा येवयेत तुमी जायते दिसा तावन आमकां मेळोवंक जावना कित्याक हांव कंटिन्यू भायर आसलो ह्या ब्रेस्तरा हांव मेळटलो. शनिवाराच्या दिसा मिनी नायट विजीर आसा 6 to 9 o'clock येया व्हडा संख्यान ह्या शनिवारा जायते लोक आसलो. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू 14 तारखेर स्लाव लंडन ओपन कन्वेन्शन म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळी 9 वरां तावन 4 वरां पर्यंत सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान सोम्याचे दैवी सकल ह्या दिसांनी आमी अनुभव करया आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव ताच्या बापाय पिटर डिसोजाच्या विशयान साक्ष दिवंक आशा येता. तो म्हणटा ताच्या बापायक कठीण ताप आनी एक सिरियस इन्फेक्शन आसलें आनी डॉक्टरान म्हणलें की ताच्या बॉडीन मेडिसनाक रेस्पॉन्ड केला मात्र ताणें गूण जावंक साध्य म्हणून. तांकां मस्तू टेन्शन जालें आनी तांकां कालें करीचें म्हणून कळीत नासलें. ताणें डिवायन मर्सी पंगडाक आपली पेटिशन घालें आनी तांकां दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच रिपीट करनासली. आतां ताच्या बापायचें बॉडी बरें गुळयेक रेस्पॉन्ड करनासा आनी तो बरो जावन आसा. इतल्या व्हडल्या अजब केल्या धन्य देवाक ती काळजां जावन देव बरें करूं म्हणटात. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या आवयची साक्ष दिवंक आशा येता. ती म्हणटा तिच्या आवयक डॉक्टरान थायरॉयड सर्जरी करीचें म्हूण सांगलें आनी ती मस्तू टेन्शनार आसली. ताणें डिवायन मर्सी पंगडाक आपलें पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड ती सदांच रिपीट करनासली. तितलेंच न्ही ताणें दनपाराच्या आराधनारी भक्तेंत भाग घेत येताली. आतां तिच्या आवयचें थायरॉयड सर्जरी बरे तरेन जालां आनी ती मस्त गूण पावल्या. इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य देवाक ती काळजां जावन देव बरें करूं म्हणटा. अर्गान तुका सोम्या जेजू ओगलाप तुका सोम्या जेजू. प्रेज द लॉर्ड. कोडयेळटावन लिडवीन म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशा येता. ती म्हणटा तिचें फायनल एग्जाम जावन आसलें आनी तिका रिजल्ट येवच्या टायमांत ती मस्तू टेन्शनार आसली. ती मस्तू भियेल्ली की ती खंयच्या सब्जेक्टान ती पास जावची ना म्हणून. त्या देखून तिणें डिवायन मर्सी पंगडाक आपलें पेटिशन घालें आनी तिका दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सदांच रिपीट करनासली आनी ती कळनासतना 3 वरांच्या मागण्यान ती बरें करून भाग घेताली
आता फर्स्ट क्लासान पास जावन बऱ्या अंकान तिने मार्क्स काडला. इतलें व्हडलें आजाप केला धन्य देवाक ती काळजात हांव देव बरें करूं म्हणटा. अर्गन तुका जेसू, ओकलाप तुका जेसू. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली टेस्टमनी दिवंक कशें येता. ती सभातें पातावन एक कामाच्या सुज्ञार आसली. तिणें सबार कडेन एक इंटरव्यू दिले. ते इंटरव्यून ती पास जायनासली. तेद्वा तिणें डिवॅमासिपांक डायबिटिशन घाल्लें. दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सदां येत म्हणल्यार बरी दिसा आनी संजे वाचून आसली. आनी दनपाराच्या मागण्या वेळार भक्तीपणा देवा लागीं मागून आसली की वेगाच्या वेगी एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जावन दी म्हूण ती मागून आसली. आतां तिका बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. येदे व्हड आशाप केल्या धन्य देवाक ती काळजात हांव अर्घा दिता. अर्घा तुका सुमये जेजू, ओगलाप तुका सुमये जेजू.